आलतार तो मुकलो बाग आसा तसो दवरलो. ते पयले कोणाक नेकेपिताले फादर म्हळ्यार पाद्र्या मात की नेकेपिताले की सरेल्या पाद्र्या नी लोकांक की पयले इगर्जे भितर नेकेपिताले. घालून आसता आसतनाच विस्व बाजीलान म्हाका आपयलो परतून फाटी. मागीर म्हजी रिटायर जावन टायम लागीं पावलो आनी त्या वेळार म्हाका 5 वर्सां सतत म्हणजे आसऱ्याचो डिरेक्टर जावन नेमक केलो. मागीर 1 वर्स म्हणलें तें 22 वर्सां हांव ह्या जग जावन 75 वर्सां जालीं. येवच्या ऑगस्टाच्या 24 तारखेक 72 जातात. म्हाका गेल्ले कडेन म्हाका बरो येवकार मेळ्ळा. हांवें म्हज्या ह्या जेके जिणेंत रजा काडिल्ली म्हणून ना. रजा म्हळ्यार ही ड्युटी सोडून आनी एक ड्युटी करता. तुमची आतां भलायकी कशी आसा? 7-70 फोंडान म्हणलें एक उतर आसा. तुम्ही तुमच्या भलायकेचे सिक्रेट कितें फादर? आदले म्हालगडे पाद्राब मस्त भक्तिवंत देवोत आतांच्या पाद्राबाक कंपेर केल्यार ह्या विशयान कितें म्हणटात फादर? संबंध ह्या जगामध्ये रिलिजनामध्ये आणि भुरग्यामध्ये तो लागीं आसलो. आतां तो तितलो संबंध दिसना. स्त्रियांक वोट दिवच्या विशयांत एक पाप साहेबान कमिशन रचलेलें आसा पण अंतिम जावन तातूंत कांय जावंक ना म्हणून हांवें आयकलें. ह्या विशयान तुमची अभिप्राय कितें फादर? तशेंच लोकांक युवा जनांक तुमी कितें संदेश दिवंक अपेक्षितात फादर? तशें तुमी फिरगजेंत वावुरच्या की चड असल्या प्रेसांत आनी देशाच्या कामांत तुम्ही चड वावुरलेलो आसा सुरवेल्या वर्सांनी न्ही. ताच्या उपरांत तुमी हांव चिंता इंगड फिरगजेंनी काम केल्लें आसा. तातूंत थोड्यो खंयच्यो फिरगजो सांगेत फादर? एक पेजार थंय कितले वर्सां जाल्यात फादर? कोडयार वेल जावन सीदा म्हाका अपॉयंटमेंट मेळ्ळें. पेजार ते 9 वर्सां वावुरलो. विगार जावन विगार वार विगार वार म्हळ्यार सगळ्या एका 4-5 कितल्या त्या तालुकाच्या फिरगजांक तुमी हेड आसले बरे न्ही पुरा विगाराक? डिनरी म्हणटा. डिनरी वय एक वाराड्याक तुमी हेड आसले बरे. ते 9 वर्सां वावुरलो आनी त्या वेळार ती आतां आसची पेजारची इगर्ज बोरी केटी जाल्ली. म्हळ्यार 100 वर्सां ताच्याकी 100 वर्सां पयलें बांदल्ली ती आनी ती समान आसली. थोड्या कडेन मोठी दाट. सो बिसायब म्हणालो ती एक म्हण आमी दुसरी करया म्हणून बिस्व बाजील. पयशे ना न्ही म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार कोमट्रींत आसले पयशे म्हळ्यार एक लागले 15,000. कित्याक म्हळ्यार ताचे पयले येयले आसले पयशे हायस्कूल बांदूंक आदल्या बिगारान करचिल्यात. तशें आमी ती इगर्ज आदली मोडली म्हळ्यार मागीर नवी पंचायत खंय बदलूं ना. आलतार तो मुकलो बाग आसा तसो दवरलो. हांगा तोरीची मुकलो म्हळ्यार आलतारी करचो आनी हांगा फाटल्या नासलो तोय दवरलो. मदले सकट कुंद्यान प्रकार कित्याक म्हळ्यार व्हडले कुंदे आहले ते जाल्यार जागो पावनासलो. ते काडले आनी त्याच जाग्यार कॉन्क्रिटीचे कुंदे घाले आनी रुकोटी कित्याक म्हळ्यार आमचे कडेन पयशे नात. हांव मागोवंक वचोंक ना पयशे भायर. त्या दिसांनी कोणी भायर बेला गांव येताले की वचना? त्या दिसा बॉम्बेन येताले. हांव खंयी वचोंक ना. हांगाच रावन तें काम हातीन घेतलें. लोकांच्या सहकारान हांवें म्हणत ती गरज सगळी लोकान आनी हांवें सांगता मेळोन केल्ली म्हणून. ते एक तुमचें व्हडलें एक साधन म्हण येत. ते कुंदे घाले मागीर वण्टी बारीक केल्यो आनी थळाची काम बारीक पडलें. कित्याक म्हळ्यार मस्त
फोंड आसले. हा पहिले म्हळ्यार पहिले इगर्जे भितर फोंड आसताले म्हळ्यार इगर्जे भितर पुरताले नेंगे नेके पिताले. ते पहिले कोणाक नेके पिताले फादर ए म्हळ्यार पाद्र्या मात की नेके पिताले की सरेल्या पाद्र्यावांक न्ही लोकांक की पहिले इगर्जे भितर नेके पिताले. लोकांक आसले. हा वय फादर हांवें आयकल्या प्रकार व्हॅटिकन दुसऱ्या महासभे उपरांत इगर्जे भितर नेके पोवचेत आनी रावयले. ताचे पहिले लोकांकय इगर्जे भितर नेके पिताले म्हण हांवें आयकल्लें आसा. हा हे तुमीन सांगले नेंगे. मस्त फोंड आसले. हा आणि ते फोंड उस्तितना थोडे कडेन सुमार 8 फुटी म्हणसर आमकां गुंड माती खालयचे पडली. हा म्हण बरी जेवण ती माती बरी जे न्ही गुण आसले कडेन बरी जे पडली माती घालून बरो न्हू ती 8 फुटी म्हणसरी खालयचे. तें पुरो काम फूल करावे. आनी तुमकां ती तेदळा आडा गिडा ती पुरो मेळना न्ही म्हळ्यार नश्वर बगांनी पुरो ते बाय आसली ताका. ताका त्या बांयक घालताला तुमी मेळ्ळ्यार. ओके ते हय ते फोंड खालोवणे गरजे जाल्यार मस्त काम पडलां. कित्याक म्हळ्यार तितली माती जायचे वय खालयचे कोण पयशे नात. वय आतां ओट्टू कितले वर्सां लागली फादर ते इगर्जेचें काम संपोवंक. आमी एकाच वर्सान म्हाका दिल्या म्हण दिसता भविश्या म्हज्या अंदाजे पण उडासना आतां व्हडना फादर व्हडना. ओके तशें तुमचें तें व्हडलें साधन. आतां ताच्या उपरांत थंय तुमी 9 वर्सां आसल्यात उपरांत तुमी खंय गेल्यात फादर. थंय जावन किन्निगोळी. किन्निगोळी थंय एक अंदाज कितले वर्सां जाल्यात. थंय 5 वर्सां विगार जावन. कित्याक म्हळ्यार हांव ते आसतनाच विगार जावन आसतनाच विस्व बाजेलान म्हाका आपयलो परतून फाटी. कित्याक म्हळ्यार ताका विगार जरा जायचे आहलो देखून. आतां खंयसर तुमी विगार जराल जाल्यात उपरांत ताच्या उपरांत खंयच्या विगार जराल बिस्वाच्या घरा. विगार जराल म्हण सांगल्यार ते बिस्वाच्या घरा रावनशात आनी विकार जनरल. विकार जनरल वय म्हळ्यार सगळ्या देसीस एक न्ही ते विकार जनरल म्हळ्यार विकार जनरल. ओके सो नेक्स्ट टू द बिशप. नेक्स्ट टू द बिशप. हय ताचो कितले वर्सां तशें आसल्यात फादर तुमी. 9 वर्सां. 9 वर्सां. तें जाता आसतना मागीर म्हजी रिटायर जावन टायम इलाजी पावलो. म्हळ्यार 60 वर्सां रिटायर्ड की फादर. 75. 75 वर्सां. म्हळ्यार पाद्र्यावांक रिटायरमेंट एजीच 75 की न्ही तुमी त्या वेळार 75. त्या वेळार 75 आसली. आतां कितली तितलीच. ओहो देखून 9 वर्सां हांव विगार जनरल जावन काम करता आसतना ताचे उपरांतलो बिस्प अलोयशियस. वय ताका अलोयशियस डिसोजा. वय तुमचें नांव एलोयशियस डिसोजा बिस्पाचें नांव एलोयशियस. ताका ऑक्झिलरी जावन एपॉयंट केलो. तशें जाले वरी विगार जनरलान तें काम ताका ताच्या हातांत सोडिचें पडलें. वय आनी त्या वेळार म्हाका 5 वर्सां सतत म्हणजे आसऱ्याचो डिरेक्टर जावन नेमक केलो. सो हांगा 5 ते रिटायर्ड जाल्या उपरांतली 5 न्ही ताचे पयलें. मागीर ती 5 वर्सां जाता आसतना म्हाका 75 जाली. रिटायर जालो. रिटायर जाल्या उपरांत रिटायर जाल्ल्या कडेचे 2-3 थोडे दीस आसता आसतना बी साहेबू आनी रॅक्टर करून आयले. तुजी इल्ली सेवा सेमिनरींत स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जावन जायचें म्हणून. आत्मीक दिरोत्तर. मागीर हांव जायत म्हळें 1 वर्साक म्हण हांव स्विकार केलें. पूण 1 वर्सा म्हणून स्विकार केलें तें रिटायर जावन गेल्लो. वय 75 जाता ना. 75 जाता रिटायर जाल्लो हांगा सेंट एंटनीस. वय वय मागीर 1 वर्स म्हणलें तें 22 वर्सां त्याच 75 येता न्हू सेमिनरींत. वय आनी सेमिनरींत काम केलें हांवें स्पिरिच्युअल डायरेक्टर. मागीर सांगातात लॅटीन शिकयतालो, इंग्लीश शिकयतालो. रिटायर्ड जाल्या उपरांत. वय वय हे पळय रिटायर जाल्या उपरांतल्यान स्पिरिच्युअल डायरेक्शन लिब्रो विंगड कामां करतालो. सो 22 वर्सां काम करना पडलें. मागीर तांकां ना म्हणून सादारण तांकां 22 वर म्हळ्यार तुमकां 75 येता न्हू
22 म्हळ्यार 85 95 97 वय 97 जाता म्हणसर तुम्ही ह्या जागी 7th संपूर्ण तुमकांच तुम्ही समर्पण दिल्लें तेजो म्हणसर तुम्ही ऍक्टिव्ह आसल्यात नेंगी फादर वय साधारण 97 म्हणसर वय मागीर हांव तिका सीक जालो त्या वेळार बी साहेब म्हणालो रजेच्या दिसांनी ते सेमिनारिस्टांनी कोणी ना पळोवंक देखून तूं हांगा ये म्हणून तशें हांव 77 97 जायना फुडें 19 खंयच्या वर्सा ते 22 बी जोडना वय हांगा येयलो ती आतां हांगा तीन वर्सां जोडना जाता हांगा येवन वय 97 म्हणटा ना तुमकां 100 वर्सां संपली म्हणटा हांगा येवन आतां 3 वर्सां जाता सारकें फादर म्हाका पत्यांक्यूय जायना एका पाद्र्याबान रिटायर्ड जाल्या उपरांतली आपली इतली 22 वर्सां गवळीक 7th करसेली म्हणटाना हांव ह्या जग जावन 71 वर्सां जालीं येवच्या ऑगस्टाच्या 24 तारखेक 72 जातात ओके तुमकां दिक्षा म्हणून वय म्हळ्यार सुरिल्ली तुमकां ह्या जागी दिक्षा मेळटाना तुमकां कितली वर्सां फादर मेळटना 31 हां वय वय त्या 10 वर्सांची शिकप आसलें ओके आतां फादर तुम्ही आतां इतली लांब तुमची ह्या जागी जिणी आसा 70 वर्सां म्हळें तुमी 71 वर्सांची ह्या जागी जिणी आनी ह्या जिणयेंत तुमकां विसरूंक जायनातलें तसलें कांय घडीत आसा की म्हळ्यार तुमकां काळजाक लागल्लें मस्त खुशी जाल्लें वा मस्त बेजार जाल्लें खंयचें तरी घडीत आसा की हांवें चिंतून पळोवना ओके ओके बरें कश्ट म्हाका गेल्ले कडेन म्हाका बरो येवकार मेळ्ळा बरो येवकार मेळ्ळा लोकान म्हाका बऱ्या तरान ट्रीट केला कोणें म्हाका दुखोवंक ना हांवें दुखोवंक ना आमी मोगान जियेले हांव आनी सांगाता वावुरले हांव आतां फादर तुमी सेमिनारीक सरवल्यात ताच्या उपरांत ह्या जाग जाल्यात ह्या तुमच्या सेमिनरी जिवितांत जावन उपरांतल्या ह्या जागी जिवितांत जावन तुमकां केदाळे कश्ट म्हणून भोगले आसात की हे जिणी मस्त कश्टांची फाटी ह्या म्हणून भोगले आसा की केदाळे तुमी ना ते म्हाका भोगूं ना एक पुटी तुमी मोती घेवंकूच ना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या चिंतपा प्रमाणे हांव समजले प्रमाणे वन्स यू आर ए प्रीस्ट फॉर लायफ म्हणून सांगून वय देखून तें म्हज्या मतीन घट्ट आसलें देखून एक पुटी ह्या जग जाल्या उपरांत हांव मरता म्हणसर ह्या जगच सारकें देखून म्हजी ड्युटी जावन आसा वावुरचें त्या खातीरच हांव रिटायर जाल्या उपरांत रजा काडूंक ना हांवें म्हज्या ह्या जगी जिणयेंत रजा काडिल्ली म्हणून ना वय गे तुमकां कितली रजा आसताली काडची जाल्यार वर्साक एक पाटी 1 म्हयनो तशी आसताली म्हणजे चिंता नाही काडची जाल्यार सुरवेर नासली मागीर काडटाले पूण तुमी काडिल्ली ना हांवें काडूंक ना म्हणटा सगळ्या म्हज्या जिणयेंत ह्या जगी जिणयेंत काडिल्ली रजा म्हळ्यार उट्टूक सांगात घाल्यार एक 2 महिने 3 महिने जाता वय गे आतां ऑफिसान काम करतले एका वर्साक 2 महिने रजा काडटा तसले तुमी समजा सगळ्या ह्या 71 वर्साच्या ह्या सगळ्या जिणयेंत कांय 2 महिने रजा काडल्यात म्हणटात हे पाती हुकी जायना तितली समर्पीत जिणी तुमची फादर रियली अभिनंदन तुमकां तातूंत हें आसा कितें म्हळ्यार म्हाका रजेरेचें म्हळ्यार कितें तुमचे कामच रजा चिंतून तुम्ही काम केलां दिसता म्हाका तितलें मात्र न्ही रजा म्हळ्यार ही ड्युटी सोडून आनी एक ड्युटी करची तशें चेंज ऑफ वर्क रजा हो तशें ओके आतां फादर तुमची आतां भलायकी कशी आसा देवाच्या दयेन सोलोंक आनी जाता की फादर वॉकर यूज करता तुमी हें करतात ओके सारकें तुमकां आतां अशें खावंक आनी जाता की फादर खावंक आनी जाता की खावंक कसा कालें अशें पेज मांस खावचें उणें सुमार वर्सां मांसच खावूं ना हांवें कितलीं वर्सां जालीं मांस मासली सोडून मासली खातात मासली खाता
मास सोडून जालें दिसता ते 20-22 वर्सां. भलायकी दर्शन तुमीन सोडलें की वैजांच्या सल्हे काल? ना त्या वेळार म्हाका अंजायन आयलें एफटी. अंजायना. ती कली कितें फादर? ती अंजायना म्हळ्यार ती ब्लॉक्स. ब्लॉक्स म्हणजे ओके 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 बरें फादर. तशें ते करीचे ते काडीचे जाल्यार ऑपरेशन करीचें म्हणून हांव ऑपरेशनाक वपोंक ना. पूण ताच्या बदलाक डायट करून उरलें. आनी तुमकां तांचे तो बरें येवंक जालें फादर त्या डायटा मुखांतर? हय आतां पूण त्यो गुडयो मात्र थंय काडयो गुडयो काडयोत. हांव डायटी दवरता सादारण. आनी आतां जाल्यार मास उणें. आतां तुमकां दिसा कितल्यो गुडयो आसात फादर? ह्यो कितल्यो त्यो म्हळ्यार म्हजें सिस्टम दुसऱ्यांचो. एक डॉक्टरान दिल्ल्यो त्यो गुडयो. ओके. 5 की तोंड आसाचे. मागीर 5 की 6 तोंडां. मागीर हांव होमिओपॅथीकान जाता इतलें खाण घेतात. होमिओपॅथी वखदां खाण घेतात तुमी? कंट्रोल करता होमिओपॅथीक. ओके बरें फादर. आतां म्हाका तुमी एक सांगा, आजकाल मेडिकल टेक्नॉलॉजी कितलें वाडल्या रे. आतांची मनशां हांवें उडोवन सांगिल्लें बरी 60-70 फोंडान म्हणलें एक उतर आसा. तुमी तुमच्या भलायकेचें सिक्रेट कितें फादर? आमच्या तरणाट्यांक आतांच्या मनशांक एक जरूर जाय जाल्ले विशय, तुमच्या भलायकेचें सिक्रेट कितें? भलायकी सिक्रेट कांय ना. भलायकी देवान दिवची. ओके. आमी देवाचेर पातयेवन आमची कामां करची. आनी हांवें करचें कांय ना तांकां. सिक्रेट कांय ना, कांय सिक्रेट ना. हांव म्हजीं कामां करूनच वेता आनी जीव राखता आनी सांबाळता. पातयेली देवाचेर दवरची आनी कंटिन्यू इतलेंच. एक सवाल तुमकां. जायत्या लोकांक अशें चिंतप आसा, आदले म्हालगडे पदराब मस्त भक्तिवंत देवोत आतांच्या पदराबाक कंपेर केल्यार ह्या विशयान कितें म्हणटात फादर तुमी? हांव म्हणना दुसऱ्यांक कंपेर करूंक हांव वचना. ओके ओके. ते म्हजे सैमान ना. हांवें कितें करीचें तें करता. बरें आसा तुमचे पॉलिसी. बरें आसा फादर. वय वय फादर. पयलीं बरें देवपूण मस्त आसताली. म्हळ्यार कुटुंबांत मस्त भुरगीं आसतालीं न्ही फादर. आतां देवपूण कित्याक उणी जालां बगता तुमकां? देवपणी मस्त कारण आसा. एक जावं पुरो भुरगींच उणी. वय. दुसरें तो आदलो संबंद भुरग्यां मदें आनी याजका मदें जावं दी, रिलिजियसा मदें जावं दी, आदलो संबंद त्या तराचो संबंद आतां ना. आतां आमकां हांगा इंडियान तितलें तें कळना. भायल्या गांवांक गेल्यार अमेरिका, कॅनडा तेणे बरोबर गेल्यार भुरग्यांनी पयसूच रावचें. आदीं हांव याजक जाल्ल्या त्या काळार ल्हान भुरगीं पुरो येवन आंगार पडटालीं. लागींच पाजरा बायलां म्हणून बारी खुशी. वय वय वय. पूण थंय त्या गांवांत घरा विजिटाक गेल्यार बारी खुशी भुरगीं येवन सांगतात, बसतालीं, उलयतालीं. आनी इगर्जेन जाल्यार पाजरा भायर सांगता ल्हान भुरग्यांनी आसचें म्हळ्यार सदांचें म्हणलें बरी तें. वय. तशें जावन तो संबंद याजका मदें, रिलिजसा मदें आनी भुरग्यां मदें तो लागीं आसलो. आतां तो तितलो संबंद दिसना. कारणान तरी आमच्या इंडियान तितलें म्हळ्यार तुमी म्हणचे लोकांक आनी ह्या धर्मिका मदलो संबंद उणो जाला म्हणचे म्हळ्यार पाश्चात्य गांवांनी. हय. आमकां तितलें कळना पळय. हांगासर ते देवभक्त आसा. हांव चिंता पाश्चात्य देशांनी इगर्जांक असो लोकांचो संख्य उणो जाला म्हणून वाचल्लें उडास म्हाका. हय हय. देखून तशें आसता आसतना वोकेशन खंय उलयतलीं. आतां ते जर्मनी गणपती गेल्यार थोडे कडेन थोड्या जाग्यांनी थोड्या वांट्यांनी ते एक याजक जायनासतना पोरुंगी पेलोरच कितें हेवटी कितल्या वर्सां उपरांत पयलो याजक जाल्लो. फादर आतां एक तुमकां संबंद जाल्ले सवाल न्ही, आमच्या पवित्र सभेक संबंद जाल्ले सवाल. तुमी जाणात
थोड्या देशांनी ह्या जागेचो सामको मस्त उणें आसा वय अप्रूप म्हणले बरी तांकां मिसां भाग घेवचे भाग मेळटा कित्याक म्हळ्यार पयस जावन मिशनरी पाद्र्यान मिसां भेटायचे तसल्या परिस्थितींत स्त्रियांक वोट दिवच्या विशयांत एक बाब साहेबान कमिशन रचलेलें आसा पण अंतिम जावन तातूंत कांय जावंक ना म्हणून हांवें आयकलें ह्या विशयान तुमची अभिप्राय कितें फादर म्हजो अभिप्राय ना म्हजे अभिप्राय पवित्र सभेचे पवित्र सभेचे अभिप्रायच आमचे अभिप्राय त्या विशयान कांय सांगूंक नाका वय अभिप्राय दिवंक वचना त्या विशयान वय वय फादर निमाणे तुमकां एक सवाल आमच्या युवा जनांक आतांच्या पाद्र्यावांक कित्याक म्हळ्यार तुमी एक आतांच्या पाद्र्यावांक देख जावन आसात म्हणून हांवें चिंतचें इतल्या लांब ह्या जागेची तुमी जेल्ले बरोबर त्या खातीर आतांच्या तरण्या येजाकांक तशेंच लोकांक युवा जनांक तुमी कितें संदेश दिवंक अपेक्षितात फादर संदेश काय ना तुजी ड्युटी तूं कर देवा कडेन संबंद दवर पवित्र सभे कडेन संबंद दवर आनी तुजें काम जर बरें तरेन कर तितलेंच बरें फादर भोव मोठ्यान तरी भोव अर्थभरीत संदेश तुवें सगळ्यांक दिला आमचें काम आमी बरें केलें तर आमी देवाची सेवा केल्ले बरीच म्हणलो संदेश तुमी दिल्लो आसा फादर येदोळ म्हणसर कुडला वायब्स चॅनल सांगता आपली लांब ह्या जाकी जिणेचो अनुभव आमचे सगळे तुमी वांटलेलो आसा फादर आमच्या सुमेस्त कुडला वायब्स वीक्षकां तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा फादर मोगशनो येदोळ म्हणसर तुमी 100 वर्सां सो जल्म दीस आचरसिल्लो मंगळूर देशचो पयलो येजाक मनादेक बाब अलोशियस डिसोजा हांचो जिन्य अनुभव तुमी आयकलो हें कार्य तुमकां पसंत जालें तर दया करून कुडला वायब्स चॅनलाक सबस्क्रायब करा लायक शेअर कमेंट करूंक विसरनाका म्हूण सांगून मुखल्या दिसांनी असलच एक बरें कार्य घेवन हांव तुमचेच मुखार येतलो तुमच्या सहकाराक आभार मानता मोगसो थँक्यू फादर